आज आम्ही जे हिंदू यूथ म्हणजे तरेतरेचे वाठारांतले आमच्या बार्देस तालुक्यांतले यूथ एकेकडे आयल्या, हिंदू धर्माचे यूथ एकेकडे आयल्या। आयची जी संकल्पना आसा की आता आमचो पवित्र सण गणेश चतुर्थी लागीं पावल्ली आसा। ह्या निमित्तान आमी आमच्या गोंयान आमच्या बार्देसान जे सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ आसा त्यांच्या कमिटीक आज भेट दिवपाचें आमी सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा। आमी हिंदू धर्मीय, आमी देवाक मानपी मनीस सगळे लोक आसात तर आमच्या देवा कडेन कार्यक्रम जाता सार्वजनीक गणपती कडेन ते आमचे सांस्कृतिक कार्यक्रम जावचे अशी आमी विनंती करपाक आज प्रत्येक मंदिराच्या पदाधिकाऱ्यांक आमी विनंती करपाक आयिल्ले आसा। आज आमी गणेशपुरी म्हापसा गणेशपुरी हांगा आज पावल्ले आसा। हे आमचे आज 5वें देवूळ आमी आज सुरवात 5व्या देवळान पावल्ले आसा आनी हे देवूळ संग्राम गणपती ह्या नांवान आमचे प्रसिद्ध आसा। अशें हे देवूळ जेन्ना सुरवात देवळाची जेन्ना स्थापना जाली तेज्या पयलीं सद्गुरू ब्रह्मानंद स्वामी महाराज ह्या वाठारांत हांगा रावपाक आयिल्ले आनी सांजच्या वेळाक ते अशे पासय मारपाक हांगा येताले। तेज्या वांगडा शिश्य आसताले, तांकां अध्यात्माचें ज्ञान हांगा दिताले आनी त्याच जाग्यार हे आयज देवूळ उबें जाल्लें आसा। आमकां सांगपाक खोशी दिसता की ह्या देवळाची अशी भरभराट जाल्ली आसा आनी ह्या देवळान सार्वजनीक गणपती पुजता तेन्ना आमकां पळोवंक मेळटा, हे आदर्श अशें आमकां दाखोवंक मेळटा की ह्या आदर्श देवळान सांस्कृतीक बऱ्यापैकी कार्यक्रम जाता। एकूय अशे कार्यक्रम जायना की थंयसर आमकां मान सकयल घालची पडटली, पूण आमकां अशें दिसता की थोडे अशे देवळान दिसता की मेळ्ळें आमकां सुद्दां की थोड्या देवळांनी ऑर्केस्ट्रा अशे कार्यक्रम दवरलेले आसा, आमच्या सिनेमांतले नाट्य आमचे डान्स अशे कार्यक्रम दवरलेले आसा। पूण तांकां आमी विनंती केली पूण तेंच्यांनी भशेन आमकां विनंती करून मान दिवन सांगलें की हेज्या फुडें अशे कार्यक्रम आमच्या देवळान केन्नाच जावचे ना आनी हेज्या फुडें आमी जे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसा अशेच फुडें घेवन वयतले। आनी हे आयज आमी सगळे यूथ आयज भायर सरलेले आमकां सगळ्यांचो बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा आनी अशेंच हिंदू यूथ आमी फुडें हिंदू कार्या खातीर फुडेंच आसतले। हांव सत्यवान दिवशे, प्रेसिडेंट गणेशपुरी विश्वस्त मंडळ। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली हें देवूळ फाटल्या 30 वर्सां जालीं बांदलेलें आसा आनी हें देवूळ बांदतना अडचणी खूब येयल्यो, खूब संघर्श करचो पडलो आनी हें देवूळ बांदतना सबंद गोव्यातल्या लोकांचे आमचे जे कोण सगळे आसात सगळ्या हिंदूंनी सपोर्ट दिवन हे त्या वेळार देवूळ बांदलें गेलें। हे देवूळ बांदतना खूब सगळ्यांक त्रास जाले पण निमाणी सगळ्यांच्या सपोर्टान हे देवूळ बांदपाक आमी सक्सेसफूल जाले। फाटलीं 30 वर्सां आमी हांगा सार्वजनीक गणपती पुजता आनी सगळीं वर्सांनी जे कार्यक्रम जे जातात ते सगळे सांस्कृतिकूच कार्यक्रम जाता। असो एकच 25 वर्स गेले ना की दुसरो कार्यक्रम हाडून जाल्लो आसा म्हणून। आनी आतां हे सगळे यूथ फुडें सरल्या ते अशें तेंच्यांनी फुडें सरचें, आमकां सगळो प्रत्येक फावटी तांकां पाठिंबा आसतलो आनी आमी तुमकां एश्युरन्स दिता की हे आमचे जे हांगासर कार्यक्रम जातले ते सगळे सांस्कृतिकूच कार्यक्रम जातले आनी दुसरे जावचे ना। आज आमी सगळ्यां कडेन जे सगळे देवळां आसा, जे कमिटी आहा, गणेशोत्सव कमिटी आहा, तेंचे सगळ्यां कडेन आमी मागोवंक सोदता इतलें की जे ऑर्केस्ट्रा जाता, जे बॉलिवूड सॉंग्सा तुमी यूज करतात, जे आमच्या स्पिरिच्युअलिटीक जे मॅचअप जायना तसल्यो गजाली ज्यो देवाक पटना त्यो आमी करप ना। सो आतां विसर्जनाच्या टायमार सुद्दां आमी पळयता खूब लोक हांगासर अशे पिवन येतात, दारू पिवन येतात, मागीर तितून ते धिंगाणा घालतात, तसले आमी करूंक जायना कित्याक ते देवाक पटना। सो जे आमी देवाक पडटा तसल्यो गजाली आमी करीत जाल्यार आमकां बरें पुण्य मेळपाची अशी शक्यता आसा। सो इतलेंच मागता की सगळ्या देवळां कडेन जाता तितलें स्पिरिच्युअलिटी स्प्रेड करया आमी आनी जाता तितलें देवाक बरें कार्य करया देवाक, सो दॅट देवूय खूश जातलो आनी आमकां बरें पुण्य प्राप्त जातलें। नमस्कार। आयज आमी ज्या स्थळान आसा गणेशपुरी आनी संग्राम गणपती म्हणून परिचीत आसा, तर ही जी वास्तू उबी जाल्ली आसा ती हिंदू एकजुटीचें एक प्रतीक आसा। जेन्ना हिंदू एकजूट जाता तेन्ना कार्य बरें घडटा आनी एकदां हिंदू हातीन जी गोश्ट घेतली ती केन्ना सोडिना, अशी एग्जाम्पलां खूब आसा। तर आयज आमची पदाधिकारी सगळे एक म्हापसा नगरान जी म्हापसा नगर जेन्ना आमी भोंवता तेन्ना प्रत्येक सार्वजनीक गणपती ज्या जाग्यार सार्वजनीक गणपती पूजन करतात थंयसर मुद्दम एक भेट दिवन आमी तांकां रिक्वेस्ट करपाक गेल्या की बऱ्या पद्दतीन आमचो कार्यक्रम करून घेवपाचो, जेणे करून थंयसर सांगलेल्या प्रमाणे ऑर्केस्ट्रांतली गाणी अशी करूं नाकात, म्हणजे आमचें एक सजेशन आसलें। शेवट कशें आसा प्रत्येकाचो विचार आसा तो आनी प्रत्येकाने ते इम्प्लिमेंट करप, फक्त आमची भाशणाची जायनासतना आमी इम्प्लिमेंट करतले हो आमी पण लायला
आनी आमी प्रत्येक आपापल्या घरांनी वचोन शास्त्रोक्त पुजा करून घेतले हे एक आमी प्रयत्न करतले. तर आमी जेन्ना आमी गणपतीचें विसर्जन सुद्दां करता प्रामुख्यान आमकां दिसून येता की खूब डीजे चलता. डीजे इतलो किळसवणो प्रकार दिसता की तो आमी आवर्जून तेजेर बंदी घालप, आपली बॉयकॉट करप हे. आनी सार्वजनीक गणपती जावं आपलो स्वताचो गणपती जेन्ना पावपाक वयता आमी हे असले प्रकार आमी बंद करून उडोवप. हालीं थंय आमी दही हंडेचो प्रकार पळयलो. दही हंडी जेन्ना चालू आसतना इतले किळसवणे प्रकार जाले, अक्षरशः लोकांनी हे फावट तरी म्हापशान बहिष्कार घातलेलो आसा. कोर्टा सारकिल्ल्या जाग्याचेर जाल्यार दही हंडी जावपूच ना. एक बऱ्या प्रकारे एक लेसन गेलो. हांव रिक्वेस्ट करता हिंदू लोकां कडेन की असल्या प्रकारान तुमी बळी पडो नाका. कारण हे जर हिंदू धर्मा मदीं कोण तरी पर्पजली एक कितें तरी पेरता, आमच्या मदीं एक प्लांट केल्लो आसा मनीस कोण तरी, आनी ते आमची संस्कृती बदनाम करूंक सोदतात. पण तशी हिंदू संस्कृती न्हय. आनी आमी हिंदू लोक आसा ते आमच्या संस्कृतीक जपून दवरतले हे आमी निश्चय करतले. आनी आमची परंपरा आमी अशी दवरून बऱ्या भशेन आमचे सगळे सण मनयतले. धन्यवाद. सार्वजनिक गणेश उत्सव आहे तो लोकमान्य टिळकांनी सुरू केला होता. तर भारतामध्ये त्यावेळेला लोकांना एकत्र येण्याची सुद्धा बंदी होती. तर मग लोकांना एकत्र आणून राष्ट्राविषयी त्यांच्यामध्ये भावना कशी निर्माण करता येईल यासाठी त्यांनी सार्वजनिक गणेशोत्सव सुरू केला. तर एवढा जो उद्देश होता तर तो खूप दिव्य आणि भव्य असा उद्देश होता. तर कालांतराने आज आपण बघतो की गणेश चतुर्थीच्या निमित्ताने लोकांमध्ये उत्साह पण असतो. पण जर ती दिशाहीन झाली तर मग संस्कृतीचा ऱ्हास, सगळ्या गोष्टींचा ऱ्हास होतो. तर तो होऊ नये म्हणून आता यंदाच्या वर्षी आम्ही सगळ्यांना आवाहन करत आहोत की आजही राष्ट्राची स्थिती आहे ती स्वातंत्र्य काळामध्ये जशी होती तर तशी अराजकतेकडे चालू आहे. तर ती अराजकतेकडे न जाता आपलं राष्ट्र सुरक्षित राहावं, आपली संस्कृती सुरक्षित राहावी यासाठी सुद्धा मंडळांनी पुढाकार घेऊन त्यांच्या कार्यक्रमामध्ये बदल करावा आणि लोकांना एक दिशा देण्याच्या दृष्टिकोनातून कार्यक्रमांचं आयोजन करावं अशी आम्ही सर्व मंडळांना विनंती करतो. आयज आमी तशीच आमच्या गणपतीच्या मग आमच्या कम्युनिटीक आमी आनीक आमी सांगलेलें आसा की हे देवळान सांस्कृतीक कार्यक्रमा बरोबर धाकट्या भुरग्यांक संस्कार जावचे. आमी धाकटी पिढी फुडली पिढी आसा तेंचे संस्कार जावचे, तांकां मंत्र जप कळचे, देव म्हणजे कितें कळचें, गणपती म्हणजे कितें कळचें, गणपतीची रचना कशी मांडलेली आसा, गणपतीची महात्म्य कितें, तशें अथर्व शिष्यपठण हे सगळे हे कार्यक्रम आनी हांगा क्लासी सुरवात करच्यो अशी सुद्दां आमी तांकां विनंती करता. आनी तेंच्यांनी आमकां मान दिल्लो आसा की हे कार्यक्रम हांगा फुडें सुरवात जातली. आमी 5 देवळांनी गेले तितून आनी एक आमी पुलीस स्टेशनाक सुद्दां आयज गेल्ल्या. आमच्या बरें दिसता की म्हापशा पुलीस स्टेशन सुद्दां सार्वजनीक गणपतीचें पुजन जाता आनी ते आमकां आयज पुलीस सगळे मेळ्ळे. ते इतले खोशी जाले की आमी हिंदू यूथ फुडें आयले आनी तांकां सुद्दां अशें दिसतालें की आमी कितें तरी कार्यक्रम करचे हांगासर. आनी तेंच्यांनी आमकां विनंती केली आमकां अशें हिंदू संस्कृतीचे हे पयल्या फावट आमी म्हणटा हिंदू संस्कृतीचे कार्यक्रम आयज आमी दवरल्या आनी त्याच निमित्त आमी दवरले आनी आयज तुमी पावले अशें तेंच्यांनी आमी समन्वय साधलो की बरें दिसलें की अशेंच तुमी सांगपाचें आयले आनी आमकां सांगलें आनी अशेंच तुमी येवन कार्यक्रम सुद्दां करा अशें तेंच्यांनी आमकां सांगलें. तशेंच आमी आमच्या बाजारांतलो गणपती म्हापसा बाजारांतलो गणपती तेंच्या कमिटीक मेळ्ळे. तेणी सुद्दां आमकां असोच प्रतिसाद दिलो की थंय सुद्दां अशें 40 वर्सां जालीं तेंच्यांनी सांगलें आमकां की 40 वर्सां जालीं हांगा ऑर्केस्ट्रा आमी केन्नाच करूंक ना. तेजे फुडें आमी खोर्ले गणपतीच्या देवळान गेले. तेंच्यांनी सुद्दां आमकां सांगलें की आमी आतां ह्या फावटी एक ऑलरेडी ऑर्केस्ट्रा सांगलेलो आसा हेजे फुडें ही चूक आमचे कडल्यान केन्नाच जावची ना आनी हेजे फुडें आमी ऑर्केस्ट्रा दवरचें शेवटचें आमी ऑलरेडी सांगलेलो आसा. पूण तांकां सुद्दां आमी विनंती केल्ली ऑर्केस्ट्रा सांगलेलो आहा तांकां सुद्दां तुमी विनंती करा की भावगिताचो कार्यक्रम तो करा ऑर्केस्ट्रा जाग्यार आनी ती विनंती त्यांनी मान्य केल्ली आसा. आनी हेजे फुडें संस्कृतीक कार्यक्रम त्या देवळान जातले. आतां आमी हेजे फुडें पर्रा गणपती देवळान वयतले आनी तेजे फुडें आमी आरपोरा गणपती देवळान वयतले. ऑल ओवर गोवाक आमी मेसेज दिवंक सोदता की हिंदू हे केन्ना कोणाच्या वाटेक वचना. हिंदू आमचे सनातन हिंदू म्हणटा की आमची हिंदू ही संस्कृती सनातन आसा आनी हे संस्कृत आमी खंय तरी मदीं काळ्याक कितें जालें खबर ना की संस्कृती कोणी तरी तांकां फूट घातली. आमकां हिंदूक डिवायड केल्ल्या कारणान आमी खंय तरी मातशे पयस पडले. पूण आतां ती संदी आयल्या की जेन्ना अयोध्येक राम मंदिराची स्थापना जाली त्या स्थापनेच्या निमतान सगळे हिंदू एक जाल्ले आसा आनी आतां ही हिंदू एक जाल्या ते हिंदू एकूच उरतले. तेका लागून आमी हिंदू जे यूथ आयल्या ते म्हणटा की आमी देवाक मानपी पळय जाल्यार देवाक जाय तशें आमी करतले. देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें वयतले. पूण देवाच्या विरुद्धान जे कार्यक्रम जातले देवाची आमची विटंबना चालू आसा ती विटंबना आमी हेजे फुडें केन्ना कोणाक करूंक दिवचे ना.
आनी युथाक आमी आव्हान करता की हिंदू खातीर फुडें या. आमी हांगा जे जमलेले आसा ते खंयच्या ऑर्गनायजेशन जमलेले ना, खंयच्या आमच्या जातीचे जमलेले ना, खंयचे डिफरंट आमी हिंदू म्हणून सगळे फुडें आयिल्ले आसा. ह्या हिंदू ह्या एकाच नांवान आमी फुडें वचपाचें ठरयिल्लें आसा. ते धर्म शिक्षण आसा हिंदूंक जो दिवपाचो भाग आशिल्लो तर अनेक वर्सां म्हणजे स्वातंत्र्या नंतर नाच तो म्हणजे जावकूच ना. तर तो न जाल्ल्या कारणाने आज आमच्या हिंदूंक खबर ना की बाबा गणपती कसो पुजतो किंवा आता नवरात्र येतली तर नवरात्रीन ती दांडिया म्हणजे कितें, म्हणजे जे आपले धर्म आणि शास्त्र आसात त्याचे अज्ञान असल्या कारणान मागीर ती दिशा जी आसा ती भरकटलेली आसा. सो परत धर्म शिक्षण प्रत्येक हिंदू कडेन पावप ही काळाची गरज आसा. सो त्या दृष्टिकोनांतल्यान पुढची आमची जी पावलं आसतली ते धर्म शिक्षण सगळ्यां कडेन पावचे ह्या दिशेने आसतली.